विदाउट क्लोथ असो येयलो आनी तेंचे चप्पल घालून बी गेलो. आतां काय कळना तो चोर का असो मेंटली रिटार्ड आसा. हेजेर मातशी पुलिसांनी नायट पेट्रोलिंग वाडून ते मातशी चवकशी करची. म्हापसातल्या खोर्लीम वाठारांतल्या लोकांची न्हीद उडल्या. एक अनवळखी नग्न मनीस रातचो भोंवताना सीसीटीव्ही कॅमेरान कॅप्चर जालो. इतलेंच न्हय तर थळाव्या कुटुंबाच्या सांगण्याप्रमाण त्या मनशान तांच्या एका कुटुंबातल्या मनशाचे चप्पल घालून भोंवताना सीसीटीव्हीन कॅप्चर जाला. कांय म्हयन्या पयलीं कुडचडेन अशीच एक घटना मुखार आयिल्ली. पुलिसांनी नायट पेट्रोलिंग वाडोवन ह्या मनशाचो सोद घेवचो अशें थंयच्या थळाव्या लोकांनी मागणें केलां. आमच्या घरांनी आमचे ते काका गेले घर हांगासर. राती असो एक इन्सिडंट जालो 1:30 वरांचेर की असो कोण असो विदाउट क्लोथ चलपाक लागलो आनी अचानक येयलो आनी तेंची चपलां घालून पसार जाल्ले. हेजेर आतां पुलिसांनी मातशें कडक हें करूंक जाय, कारवाय नायट पेट्रोलिंग वाडोवंक जाय. ती कळना तो असो उगडो जाल्लो म्हणजे तो कोण मेंटली हे आसा का चोरूय म्हणून कळना. आनी हांगासर खूब आतां चोऱ्यो वाडलेले आहा म्हापशा शहरान. ते आतां हेजेर मातशें बंदोबस्त करपाचें पुलिसांनी कितें तें. हेजे पयलीं केन्ना हो दिसलेलो तो? ना अशें ना, नॉर्मल अशें कोण वयता तशें, पण हो आतां उगडो जाल्लो ना, आतां काय कळना कितें तें. कितल्या इन्सिडंट हो? राती असो 1:30 वरांचेर आवाज जालो म्हणून आमी मातशें हें जाली, उठली. ओके, आवाज येयलो तुमकां? आवाज येयलो म्हणजे कुत्रे बी भोंकपाक लागले न्हू राती. तेन्ना तुमी येयले भायर येयले पळोवपाक? भायर अशें येवंक ना, पण सीसीटीव्हीचेर चॅक केलें. तेन्ना आतां कळ्ळें. हय आतां तुमकां कितें दिसता कित्याक टोटल नॉर्मली काय तो येवन हो उक्तो आसलो म्हणून? हय तेंच कळना आतां न्हू कितें तें. ओके, तुमी कंप्लेन बीन केली म्हापसा पुलीस स्टेशनाक सांगलें? कंप्लेंट तशी दिवंक ना, म्हणजे ते आतां पिसो बी आसतलो म्हणून आतां हें केलां. आतां चवकशी करपाक जाय न्हू पुलिसांनी सारकें कितें तें. येस. असो भोंवता म्हणजे नायट पेट्रोलिंग वाडोवची पडली पुलिसांक. असो आसा की हो अननोन पर्सन कोण आनी असो तो उक्तो वाड्याचेर कित्या खातीर रातचो लेट नायट भोंवता? कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयलां की म्हापसा ह्या वाठारांत जास्त प्रमाणात चोरयो जाल्ल्यो आमी पळयल्या, जास्त क्रायम्स जाल्ले आमी सद्याक पळयलेले आसा. आतां म्हापसा पुलिसांनी हेचेर मातसो लक्ष मारपाची गरज आसा की हो अननोन पर्सन कोण आनी असो उक्तो हो म्हापसा ह्या वाठारांत कित्या खातीर भोंवता.